Speaker, sir, I'll just initiate and then will be taken over by the Honorable Chief Minister. I just wanted to make a mention. My friend Vijay mentioned that the MLA Pariya constituency is very concerned. The पैसे ना म्हणून सरकाराकडे काय गोष्टी दिवंक ना म्हणून पण हांव एकूच सांगूंक सोदता की पैसे ना म्हणून विशय ना पूण कन्सर्न सत्तरीचे आनी म्हादयचे बद्दल जे सरकाराचे ती जे आसा तेणी ते एक्सप्रेस केल्ले आसा. आमी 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 सरकारान आमी ना ना हांवें ना ना हांवें No, no, that there is no money. I am saying that you don't have money. Which is why you didn't do. ते मातशें क्लॅरिफाय केल्यार बरें कारण आमी तू clarify कर, but I am clarifying what I said. Because you are answering to what I am saying. Speaker sir, आमी मुख्यमंत्री बरोबर जेन्ना रातचे उजो लागलेलो आनी जे ना बरोबर आहा पूण असले तरी बी कितेंय असल्यार आमी आमचे मदीं ते मॅनेज करता कशें कितें करपाचें तें. पूण मेन म्हणजे आमी हांव पयलीं उलयता मागीर तूं सांग. मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर की जेन्ना रातचे सीएमान मिटींग आपयल्ली डिझास्टर मॅनेजमेंट बाब वेन्झी म्हाजे वेन्झी आमचो क्रूज म्हाज्या संपर्कान आशिल्लो. आतां आमचो ऑपोजिशन लिडरान उल्लेख केल्लो आसा पूण कितें आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जें काम केलां हांव एक 2-3 आंकडे दिवंक सोदता की तुमी प्रत्येक कोण म्हणटालो की आमचे कडेन एसेसमेंट ना कितली एरिया डॅमेज जाल्ली आसा कितें जाल्लें आसा. आयज कांय कडेन आमचे म्हादयच्या परिसरान आनी त्याच बरोबर खोतीगांव पर्यंत हांव बी त्या दीस सकाळ फुडें उठोन मुख्यमंत्री रातचे मिटींग घेतली मुख्यमंत्र्यांनी डायरेक्शन दिल्लें. कांय कडेन अशी परिस्थिती मुख्यमंत्री खबर आहा आनी तुमी थंय कोण कांय पावूंक नासतले एक मोल्ले गड म्हणून थंय उजो लागलेलो थंय वयल्यान उजो लागला आनी ते वयर उजो लागला आनी वयरच्यान सकयल देंवंक लागलो मागीर गांवचे लोक सामके रॅटल जाल्ले की कशें काय उजो जाता. मेन आमी जेन्ना आमी चर्चा करताले सगळे कडेन आतां कोणी नासाचो उल्लेख केलो आनी इतर कांय गोष्टी जायते सॉफ्टवेअर आहा ज्या माध्यमांतल्यान आनी जायते एजन्सीज आहा ज्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन रियल टायमान खंय उजो पेटला तें आमकां कळूं शकता. बाब युरिया आलेमावन ऑलरेडी सांगलेलें आसा. एक हांव तुमकां शब्द दिवंक सोदता फॉरेस्टाचो विशय आहा म्हणून हांवें मुख्यमंत्रीक सांगलें की मुख्यमंत्रीन आमकां जें डायरेक्शन दिलें जें सहकार्य दिलें आनी त्याच बरोबर केंद्र सरकार रायट फ्रॉम द PMO टू एवरीबडी was involved in giving the state government support headed by Dr. Pramod Sawant, where we were in touch with right from the FOGA to the Air Force to everybody. आमकां हेलिकॉप्टरा पासून जायत्यो गोष्टी आमकां दिवपाचो प्रयत्न केंद्र सरकारान केल्ले. आयज तुमी म्हणटा सारकें सगळ्यांच्या कन्सर्नाचो विशय म्हाजे एकट्याचो फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून विशय न्हू. विजयचो विशय आसतलो वेन्झीचो विशय आसतलो डॉक्टर शेट्टीचो विशय आसतलो. आतां उल्लेख केलो बाब एंटनीन सांगलें की तेजे ते विशय आसा पूण फॉरेस्टान आपलें काम योग्य तरेन सगळे DCFसाक आमी सगळे कडेन हें करून हांव आतां तुका प्रश्न कांय गोष्टी लक्षांत आयल्या म्हाजे की वेगळ्या तरेन उत्तर दिवंक जाय आशिल्लें पूण तें हांव ते विशय वेगळे जेन्ना तो विशय येता तेन्ना तेजेर हांव उलयतां. पूण एक हांव सांगूंक सोदतां की गेल्या 5 वर्सान आमी जर आंकडो पळयल्यार 587 approximately area affected was around 587. All of us should be concerned and also appreciate the work that has been done by the disaster management and the forest department. Forest departmentaचे आमचे सगळे ऑफिसर पासून लोक आनी गांवचो लोक जे आमकां सहकार्य करपाक आयले ह्या तरेचो उजो आमी म्हणटा ते केन्नाच पेटोवंक ना. आयज गांवचे भुरगे वचून ते पावलोवपाचो ते प्रयत्न करताले. आयज सरकाराचे जे एजन्सी आसा सरकारान जे कोणाक ट्रेन केल्ले आसा त्या भुरग्यांक बी समाजाचे आमचे मतदारसंघाचे वेगवेगळे मतदारसंघाचे जे भुरग्यांक शॉर्टलिस्ट करून जे ट्रेन केल्ले आसा तेंचो बी फायदो आमी करून घेतलो. स्पीकर सर गेले 5 वर्सान जर आंकडो पळयल्यार 587 सुमार 1 हेक्टर उजो लागलेलो गेले म्हणजे ह्या फायराच्या माध्यमांतल्यान आनी आतांचो पळोवंक गेल्यार एस्टिमेटेड एरिया इज 418 hectares म्हणजे इट इज अ इश्यू ऑफ कन्सर्न and it is being tackled by the government. It is not that we have left it just like that. It is something for us also for the first time when we see that so much of area has come under this type of a situation. हांव खोतीगांव तूं आयज म्हणटा काणकोणच्या पोता पासून सगळे कडेन पळोवंक गेल्यार तुजे हांगा कांय कडेन जेन्युइनली पळोवंक गेल्यार ह्युमिडिटी जी आसा ह्युमिडिटी सॉयलान देंवल्ली आसा पयली फावट आनी म्हणूनच आयज गरमी इतली वाडल्या आनी काउंटर प्रोडक्टीव जावं शकता. कांय कडेन कोणी मस्ती करूं येत तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. आमी ऑलरेडी फॉरेस्ट ऑफिशियलाक सांगलें मुख्यमंत्री तेजे ओवरऑल लक्ष दवरून तो करतलो कितें करूंक जाय ते उलयताना ते सांगतले की ते कितें डिसिजन घेतले. तुमी सांगलें की कांय कडेन पयर तुमचो स्टेटमेंट हांवें आयकलो की कांय कडेन NDZ करपाची गरज आहा म्हणून आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सेंच्युरीन रावता
ते आमकां आनी NDZ करपाचे विशय काडूं नाका, नाल्यार आमी थंय रानानूच आमकां डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कांयच जावचो ना. पूण त्याच बरोबर वायल्ड लायफ सँच्युरीचो एक्ट इतलो स्ट्रॉंग आहा की मनीस भितर सरूं शकना, कितें जाय ते मनशाक करपाक परवानगी ना. फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा लोकांक की भितर सरपाचें ना, फॉरेस्ट एरियान आमकां सांबाळून आमकां दवरूंक जाय, कन्जर्वेशन करपाक जाय. आमचे बाब निलेश काब्राल ते तुमकां सांगतले की कितली एरिया इको सेन्सिटिव्हच्या अंडर ऑलरेडी घातलेले आसा. जेन्ना आमी उल्लेख करता, आमचे कडेन फॉरेस्ट कवराचो उल्लेख करता, ते नंतर प्रायवेट फॉरेस्टाचो उल्लेख करता, ते नंतर आमचे कडेन इको सेन्सिटिव्ह झोनाचो विशय आसा. हांव एकूच सांगूंक सोदता आयज की आमी हे सगळे गोश्टी प्रत्येक एरिया वायज आमकां कितलें नुकसान जालां तें आमचे कडेन ऑलरेडी आसा, एसेसमेंट केल्लें आसा. आनी तुमी जे सजेशन दिल्लें आसा, मुख्यमंत्री उलयतले आतां, पूण तुमी जे सजेशन दिल्लें आसा की हे अफॉरेस्टेशन करपाक जाय, कॅम्पाचो फंड जो आहा त्या माध्यमांतल्यान नवी टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून अफॉरेस्टेशन आनी त्याच बरोबर आमी कितें थंय लावंक जाय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रत्येकाचे एक सजेशन जे तुम्ही सजेशन दिल्या वो फक्त I extend the duration of the sitting of the house by half an hour. 15 minutes. जे तुम्ही म्हणटा युरी ऑपोजिशन लिडर आसा स्पीकर सर बाब विरेश बोरकरान सांगले की उजो लागला सगळीकडे. म्हाका खबर आहा कांय लोक आतां एसेंब्लीन आयले उपरांत उजोच लागला सगळीकडे. आतां कितें करपाचें, आतां ते उजो लागला म्हणून उजो लागला, आतां कितें करपाचें. तेणी आतां सजेशन ते सांगलां, तुमचे जे पक्षाचे जे कितें सजेशन येता तुम्ही मान्य करूंक जाय की आमी तेंचे जे सजेशन येतात ताबडतोब आमी तेजेर कारवाई करता. कदाचित काही कडेन जावन खंय फुडें फाटीं जावं येत, पूण तुमी बी जे सजेशन दिले की सरकारान नवे तरेचे टॅक्नॉलॉजीचो वापर करपाची गरज आहा, हे करपाची गरजूच आसा. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मिटींग घेवन जे जे कोणी कन्सर्न रेज केल्या तुम्ही जर लेखीत आमकां दिल्यार ताबडतोब आमी ऑलरेडी मिटींग्स आमचे चालूच आसा. पूण फॉरेस्ट एरियान तुमकां जर दिसता की कोणी तरी फॉरेस्ट एरिया भितर कोणी तरी रानान रियल इस्टेट डेव्हलपिंग लॉबी एका कोणी तरी परवानगी दिवपाचें परमिशन तशें कांय जावचें ना. कारण तुमकां बी एक्सेस आहा रियल टायमार पळोवपाक की खंयची एरिया कितें चल्लां. आयज आमी तरेतरेचे गोश्टी आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आमी करपाची गरज आहा, कारण आमी स्वता अनुभव घेतला. ह्या तरेचे आमचे हेल्पलेसनेस केन्ना केन्ना फुडें येता. इट्स नॉट बिकॉज द गव्हर्मेंट डजंट वॉन्ट टू एक्ट. It is also sometimes that these vehicles are not in a position to reach that particular place. And जर वयल्यान पळयल्यार आमी जेन्ना पळयले, हांवें सॉर्टीज फोगाक घेवन आमी सॉर्टीज केल्यो, पॅरलली हेलिकॉप्टर सॉर्टी करताली. ते वारो इतलो मारता आनी केन्ना केन्ना तुमी म्हणटा एक्शन घ्या म्हणून, तो काजीचो मनीस केन्ना केन्ना गरीब मनीस थंय आसता, त्या मनशांनी ते लायल्यार ताका ते कळना ते खंयच्या वाऱ्यान खंयच्या दिशेन ते वचूं शकता. आनी त्या दीस सांजचे आमी जेन्ना पळयताले वारो इतलो भरपूर आसलो की आमकां भंय आशिल्ली की ते पूर्ण ते मोल्ले गड वयल्यान सकयल पर्यंत ते पावूं शकता हॅबिटेशन कडेन. म्हणून आमी मागीर थरयलें आनी मुख्यमंत्री बी डायरेक्शन दिलें की हॅबिटेशन कडेन तुमी ते उजो बिजो लावपाचें परमिशन दिवं नाका. आमी जेन्ना सॉर्टी करताले तिसरे आमचे हेलिकॉप्टर जे आशिल्ले जे आमकां गावल्ले केंद्र सरकारा कडल्यान, ते आमचे मेटास्ट्रिप्सा कडेन पेट्रोल पंप आशिल्ले, ते कोणी तरी उजो मुद्दम लायला काय कितें लायला ग्रास क्लियर करपाक म्हणून मुद्दम ते पेट्रोल पंपाचे डायरेक्शनान ते उजो लागून वयर सरलो. मागीर ते हेलिकॉप्टर थंयच्यान डायवर्ट करून तो थंय पावलो. ओवरऑल जर पळोवंक गेल्यार सगळे कडेन अशे काही एरिया जे आसा इनएक्सेसिबल एरिया फॉर द डिपार्टमेंट ऑल्सो वयर चडपाक. मोल्ले गडान जर तुमी म्हणटा जर कोण तरी वयर चडला ते आतां एक्सप्लेनेशन काय ना, तेजेर इन्क्वायरी करपाची गरज आहा. पण केन्ना केन्ना कठीण जाता ह्यो गोश्टी. पण एकूच हांव शब्द दिवंक सोदता की मुख्यमंत्री उलोवपाचे पयलीं की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मुख्यमंत्रीच्या गायडन्सा सकयल ओवरऑल आमी जे कितें फंडाचो उपयोग करूंक जाय, तुमी जे सांगले की नवी टॅक्नॉलॉजी एंड रियल टायमान मॉनिटर करपाक हे फॉरेस्ट फायर्स आनी आमचे फॉरेस्ट गार्ड आनी DCFक डिप्लॉय करून ह्यो गोश्टी आमी कंट्रोलान हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. आयजच्या दिसा आयज सकाळी बी कांय इन्सिडंट खंय घडले, पण आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान योग्य तरेन ते कंट्रोलान हाडपाचो प्रयत्न केलो. आयज बाब क्रूज खबर आहा वेंजिका सांगूंक सोदता पयर तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान क्रुजाचे रातचे 8 फोन आयलो, हेलिकॉप्टर ताबडतोब धाडून दी म्हणून. काय हेलिकॉप्टर 6 उपरांत काय फ्लाय करूं शकना, तेजे नंतर मागीर कितें करपाचें. पण कॉमन मॅन आनी सामान्य मनशाक ते कळना. ह्यो काही प्रॅक्टिकल डिफिकल्टीज आसता. तुमी कितलेय अपग्रेड जर फायर डिपार्टमेंट केल्यार त्याच बरोबर ह्यो तरेची दोंगरां जी आहा हांगा पावपाक केन्ना केन्ना मुश्कील जाता. पूण आमी मुख्यमंत्री कॉन्फिडन्सान घेवन फायर डिपार्टमेंट आनी आमी हावसान आमचे सगळे फायर डिपार्टमेंट आनी फायर ऑफिसर्स अप्रिशिएट करूंक सोदता की कितेंय आसूं विशय, ज्या तरेन तेणी दीस रात थंय रावन
मुख्यमंत्रीन बी पळयल्लें आसा की मुख्यमंत्रीन बी मॉनिटर केल्लें आसा की हे आमचे ऑफिसर बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा आनी तुमचें जें सजेशन आहा युरीन जें सजेशन दिल्या काय वेन्जीन दिल्या काय विजयान दिल्या तुका बी अनुभव तूं बी फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो तुजें कितें सजेशन असल्यार सरकार सजेशन घेवन आमी म्हणटा इन्क्लुजीव सरकार म्हणून पूण तुमचें सजेशन असल्या सब्जेक्टार सगळ्यांचें सजेशन घेवन आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो मुख्यमंत्री आमकां गायड करताच पूण आमकां मुख्यमंत्री घेवन फुडें वचूंक जाय ह्या गोश्टीन आनी ह्यो सगळे डॅमेज जे जाला तुमी आतां कोणी तरी उल्लेख केलो उलयतना की हे दीज एरियाज have to be we have to have a proper plan of how we are going to carry out afforestation. I will individually share it with you after taking a thorough plan from the department. Thank you, Speaker, sir.